जावं सरळ मनान जावं क्रिस्त परगट जाल्यार पुरो होच म्हजो संतोष. कपटी मनान जावं सरळ मनान जावं क्रिस्त परगट जाल्यार पुरो होच म्हजो संतोष. ह्या क्रिस्ताक परगट करन ह्या संतोषांत भागीदार जावन तो संतोष आपणावंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, 2024 वर्सांत हांव ही सुवार्ता परगट जावनूच आसा वय मू, आजी जाता आनी मुखारी ती जावनूच आसतली मोगाळ भावा भयण्यांनो. कित्याक म्हळ्यार ही सुवार्ता परगट जावची बारीक गरज आसा की ना? गरज आसा. ती परगट जावची रावयल्यार संवसारांत कश्ट दूख आणखी चडतले की उणें जातले? आणखी चडतले. हिंदींत एक ल्हानशें उतार आसा, बुरा वक्त और बुरा भक्त कभी मिलेगा इसका पता नहीं म्हणून. बुरा वक्त और बुरा भक्त दुनिया में कब मिलेगा इसका पता नहीं. वेळ केदाळा पाड जाता आनी देवाचो भक्त ह्या संवसारांत केदाळा पाड जाता, ताजेर कश्ट येतात म्हण सांगूंक जायना खंय. कित्याक पाड जाल्लो वेळी सारकें करता देवाचें उतर, एका भक्ताची जिणी पाड जाल्यार सारकें करता देवाचें उतार. मोगाळ भावा भयण्यांनो, आज आमी आयकलां ह्या संवसारांत जियेतना मनशाची जिणी एक भारादीक वजें म्हणून आमी आयकलें पयल्या वचपांत मोगाळ भावा भयण्यांनो. आनी ही सुवार्ता परगट जाता वय, पूण सगळ्या संवसारांत परगट जावन आसा वय, पूण कितें परगट जायची? आमी पळयता आमच्या कातोलीक पवित्र सभेंत कितें परगट जावन आसा. एक दिसा सांत अन्ना आनी एक दिसा सांत क्लॅरा आनी एक दीस सांत फ्रांसीस. हें परगट केल्यार वायट पयस जाता की? देंवचाराची सकत पयस जाता की? देंवचाराचेर राज पडटा की? ह्या देवाचें राज तुका नेमका लागीं जाता की ना? क्रिस्त परगट जायची. सुवार्ता म्हणल्यार कोण परगट जायची? क्रिस्त परगट जायची. क्रिस्त परगट जाताना काळोखाची सकत कितें जाता? नपयत जाता. देंवचाराचें बळ मोडटा, सैतानाच्या राज्याचो अंत कितें म्हण कळटा आनी वायटाचो नाश जाता. क्रिस्त परगट जाल्यार मात्र आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन तुमी पळया, 15 मिनिटां भितर 3 वचपां काबार जातात. कितली मिनिटां? आनी एका वर्सा भितर सगळो पवित्र पुस्तक काबार जालो आनी एका वर्सांत 9 वचपां काडटात. मागीर सगळ्या वर्सा एक पवित्र पुस्तक काबार जालो. पूण निजाय की ह्या सुवार्तेंत, सुवार्ता म्हळ्यार कितें की म्हण तुमी आयकलां वय मू, आनी तूं देवाची सामर्थ्य कळीत जाता, देवाची पदवी कळीत जाता, देवाची सकत तुका नेमका कळीत जाता वय मू. आमचे गवळी ह्या जाग सगळ्या वर्सा भितर एक पवित्र पुस्तक काबार करतात, पूण देवाची सामर्थ्य कळीत जाता की? ताची पदवी कळीत जाता की? लोकांक ताची सकत कळीत जाता की? जायना. पवित्र पुस्तक एका वर्सा भितर काबार करचें गरज न्ही. मोगाळ भावा भयणीनो, तांतली सामर्थ्य, तांतली पदवी, तांतली सकत त्या लोकांक जोडून घेवची, हें गरजेचें. म्हाका भारी एक संतोश, हांगा आमी क्रिस्ताक परगट करतना तुमी कितल्या संतोशान न्ही, कितल्या खालतेपणान तुमी आयकतात वय मू. देखून मोगाळ भावा भयण्यांनो, कोण परगट जायची? क्रिस्त परगट जायची. एक एक फावटी आतां तुमच्या मदें हांगा आसूंक पुरो. थोडी मनशां गोवाक नाका, बायलेक नाका, भुरग्याक नाका, आवय बापायक नाका, कुटुंबाक नाका, गांवांक नाका, लोकांक नाका. थोडे पातकी, पिडेस्त, खोटे, दुबळे म्हणले लोकांक नाका, कुटुंबाक नाका, धर्माक नाका, पूण कोणाक जायचे ते देवाक जायचे. मोगाळ भावा भयण्यांनो, तूं तुज्या कुटुंबाक नाका जाल्यार जावंक पुरो, आवय बापायक नाका जाल्यार जावंक पुरो, बायलेक ह्या घोवान तुका तिरस्कार केला जावंक पुरो, पूण देवाक तूं जायचे. मोगाळ भावा, देवाक तूं जायचे. मोगाळ भयणी, असल्या खातीर ही सुवार्ता आसा. कोणाक संवसारान तिरस्कार केला पळया, तांचे खातीर ही सुवार्ता. नित्यवंत मनशाक हाची गरज, ताका न्हीद कितें म्हूण कळीत आसा. पूण तुज्या आनी म्हज्या चुकोवन पडलेल्या खातीर ही सुवार्ता मन बदलून देवाचें राज आपणावंक मोगाळ भावा भयण्यांनो आमकां ही गरज आसा. देखून क्रिस्त परगट जायची. ते दळा मात्र वायटाचो नाश, दुस्मानाचो नाश, खोटेपणाचो नाश जाता. आनी आज ह्याच क्रिस्ताक आमी आयकोन आसा वय मू, कितलीं वर्सां जावन आमच्या जिणेंतल्यान जायते नाश जालां की जावना, वायट कुटुंबांतले वायट नाश जालां की जावना, परिसरांतले वायट नाश जालां की जावना, कितले आमी परगट करता पळया मोगाळ भाव भयणीनो, तितलेंच नाश जावन वता. आमी कांय भिवची गरज ना. देखून थोडो वेळ आमी आयकुया परत. ओडोली फादर जेरीन सांगलां, आमी हांगा आसलीं हरएकलीं दण सोन आसा म्हणलां. कितें आसा आमी? दण सातांव म्हळ्यार भर घालां, वजें घालां,
कष्ट पिडा रीण लोन कष्ट आम्ही हर एका रितीन आम्ही दणसाता वय मू या दणसानांतले आम्ही भायर येयचे या कश्टांतले भायर येयचे पिड्यांतले भायर येयचे खंतींतले मुक्त जायचे तर कितें करीचे किर्तनाचो बुक वस्वर 30 आणि 4 5वी वळयका साम 34:5 कितें म्हणटा ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखां मळपर जळटले लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी किदींच घालची नात ताचेर म्हळ्यार कोणाचेर हांगा आतां जेजूचे पिंतूर आसा 4 वरां बरें पळयत रावल्यार कश्ट गेले की पिडा गेली की धैर्यान आमी भरता गी आतां ताचेर नदर घालची म्हळ्यार कितें ओडोली फादर जेरीन सांगलें ही उतरां आयकून सत मानतना वय म्हजी पिडा तो काडूंक शकता वय म्हजे कश्ट तो काडूंक शकता वय म्हजी दुबळीकाय तो काडूंक शकता वय म्हजी नासमजणी तो काडूंक शकता म्हणटाना आमचे परजळ येता गे ना आमी धैर्यान भरता गी भराना दर्या तडीर आमी ती रेंव पळयता वय मू काळी आसा गी कशी आसा नितळ जाला धवी जाला कशी ती धवी जाला रात आनी दीस ती दर्याची ल्हारां कितें जाता त्या रेंवेक मारन आसात आनी तिजो परजळ दिसान दीस चडोनूच आसा त्याच प्रमाणे हे देवाचें उतर रात आनी दीस तुका मारता तुज्या कानाक मारता आयकता जाल्यार आमचो परजळ कितें जाता दावीद रायन बेश्टें उतरां बरोवनात तुमी जाणात मू 13 वर्सां ताज्या जिवाचो दुस्मान जावन सावल राय भोंवतालो वय मू पूण 13 वर्सां एक पटी म्हणी तो ताज्या हातांत पडलो गी ताजो बरवसो कोणाचेर ताजो बरवसो सावल राय 3 पटी ताज्या हातांत पडला पूण दावीद राय सावलाच्या हातांत केरनाय त्या 13 वर्सां तो खंय माट्यांत बॉम्ब्यांत काले दोलींत गुड्यार खडपार खंयच्या कश्टांत तो आसलो कितलीं वर्सां 13 वर्सां ताजो बरवसो कोणाचेर ते धाडला तो माट्यांत आसतना धोलींत आसतना खडपार आसतना ताजी दिश्ट कोणाचेर जेजूचेर ताजी आसली देखून ताका कांय भिरांत ना तो परजळांत आसलो तो धैर्यांत आसलो तुमी जाणात न्ही गी त्या वेळार सावल राय गी दावीद राय सावल राय वय मू आनी व्हडलो मनीस वय मू दडंग मनीस वय मू मात्र न्ही पुरा जाणांचे की दीग लांब मनीस वय मू ताज्या लागीं हत्यारां आसात पूर आसा सैनीक तेज्या वयल्यान तो आनी वो दावीद राय 8 वर्सांचो कोणाक भियेतलो गोलयेत आयलो वय मागीर गोलयेत येताना राय मुखार गेलो गी सावल राय मुखार गेलो गी तो पदवेन राय हत्यारां आसात वयल्यान सैनीक जावन त्या गोलयेताक पळोवन भियेलो पूण 8 वर्सांचो भुरगो दावीद राय कितें म्हणटा सावल ताज्या बळान तो झुजोंक वेतलो पूण दावीद रायन तें झूज म्हजें न्ही हें झूज सरेस्पराचें म्हण ताणें घेतलें ताजी दिश्ट कोणाचेर आसली सरेस्पराचेर आसली देखून हें झूज म्हजें न्ही सरेस्परा हें तुजें झूज ताणें तुका चॅलेंज केलां देखून हांव तुज्या नांवान हांव येता पळया तो लज्जेक पडलो गी 8 वर्सांचो भुरगो इतल्या व्हडल्या सैनिका लागीं राया लागीं झुजार निपूण झुजा लागीं दुस्ताना दावीद राय लज्जेक पडलो गी तो लज्जेक पडोना आज ह्या प्रमाणे तुजो आनी म्हजो विश्वास त्या देवाचेर सरेस्पराचेर आसा जाल्यार तूं कितलो व्हडलो ल्हान भुरगो जावं दी ना समजणेचो जावं दी दुबळो जावं दी पिडेस्त जावं दी तुका लजेर तो घालिना आमी म्हणटा न्ही नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा ताजेर दिश्ट तुज्यान म्हजे केदळ आसता देवाचें उतर आयकल्लें उतर जर तुज्यान म्हज्या काळजांत आमी आसा जाल्यार आमचें दिश्ट ताजेर आसता गे आसना ओडोली फादर जेरीन सांगलां देवाचें उतर जिवें तें जीव दिता देवाचें उतर उज्या सारकें तें तुका नितळ करता आनी तें सत मानतना आमचें जिवीत कितें जाता बदलाता तो असलें धैर्य ताका खंय तावन असलो परजळ ताका खंय तावन असलें जैत दावीद राय खंय तावन कित्या खातीर आयका किर्तनांचो बूक अवस्वर 119 11वी वळ ताणें ताच्या काळजांत कितें दवरलां ताका जैत कित्याक ताका धैर्य कित्याक ताका बळ कित्याक साम 119:11 आयका तुजेर पाता करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजांत बाळगून दवरता तुमी म्हाका सांगा दावीद राय प्रिचर की सिंगर तो प्रिचर न्ही तो निजाय की कोण
सिंगर ताणें कितलीं किर्तनां बरयलांत 150 किर्तनां ताणें बरयलांत वय मू आज सगळ्या संवसारांतल्या पिरगजेंत ह्या रेतेर मंदिरांत ताजीं किर्तनां गावन आसात वय मू वय की न्हय या आज कितलीं कांतारां देवाच्या भक्तांनी सेवकांनी घडल्यांत पळया ताज्या किर्तनांत हांव तीं कांतारां घडल्यांत वय मू आनी मोगाळ भावा भयणेनो ताज्या कांतारांचं डेलिव्हरन्स जातलें कळिताय तुमकां तो कांतारा म्हणटना डेलिव्हरन्साची सकत आसली सावल रायाचेर खोटो आत्मो दुश्ट आत्मो येताना केदाळा धांवतलो आनी कांतार म्हणल्यार पुरो गिटार घेवन एक कांतार म्हणल्यार दुश्ट आत्मो कितें जातलो सोडून वेतलो कांतारांत तितलें बळ आसलें सकत आसलें इतल्या मनशांक गायकांक सेवकांक ताणें दवरिल्लें ताज्या रायाच्या जिणयेच्या त्या पत्रांत आसा इतल्या मनशांक ताणें सेवेक दवरिल्लें ती म्युजीक वाजंत्रां वाजोवंक दवरिल्लें जाल्यारय ताज्या काळजांत हांव एक कांतारिस्त म्हणून ताणें ही कांतारां ताणें काळजांत दवरुनात आमी इतलीं कांतारां बरयलां म्हूण ताणें सांगोनात ताज्या काळजांत कितें आसलें ताज्या काळजांत देवाचें उतर आसलें आमी इतलीं कांतारां बरयल्यांत इतलीं कांतारां गायल्यांत हांव इतलो म्युजिशियन म्हूण ताणें केन्नाय सांगोना बगर देवाचें उतर ताज्या काळजांत आसलें पळया तो म्हणटा काळजांत देवाचें उतर आसतना पाताक ना जिणी बदलाता मन बदलाता कित्याक जांच्या काळजांत देवाचें उतर आसा ताका तें पाताक करूंक हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां मागणें करतलो पाताक करिना पाताक करतलो मागणें करिना म्हणून जर तूं मागण्यांत आसा भावटांत आसा तुका पाताक करूंक जायना तें करूंक सोडिना देवाचें उतर आतां तुमी हांगा आयकल्लें राती तुमकां तें मारता की मारिना रिटर्न रिटर्न मारता दनपारां संजेर हर एका वेळा ते रिटर्न मारता अळे पाद्रेबान अशें सांगलें अळे ब्रदरान अशें सांगलें अळे त्या बडीन अशें वाचलें तें रिटर्न मारता तें पाताक करूंक दिना तुमी मोबायल ओपन केलें कितें एक बरें शिकोवण आयकूंक ओपन केलें पूण नाका जालें आतां तें रिटर्न मारता अळे तें पळोवंक नजो पाद्रेबान सांगलें आजेतून सांगलां म्हाका आयकूंक नजो तें मारता की मारिना जागयता देवाचें उतर तुका म्हाका जागयता अंतस्करण जागयता देखून ताका जागोवन आसा अंतस्करण सावल राय कितल्या वेळा ताच्या हातान पडलो ना पाताक करिनाका अभिषिक्ताक हात लायनाका तो म्हजो मनीस हांवें ताका मागला जागयतलें ताका अंतस्करण दुस्मान जाल्यार ताणें जीव काडूंक ना आनी कशें एक देवाचें उतर जाकेवाच्या काळजांत येताना जाकेव कसो बदललो मोगळ भावा भयण्यानो आयकुया आमी तुमी जायत्या बडी आयकलां न्ही जेरिको शहरांत जाकेव नांवाचो एकलो मनीस आसलो वय मू लांब दीग वय मू पळय वळख आहा तुमकां तांची देखून विचारलें हांवें मोटवो मुट्टो आनी त्या गांवांत एक दीस कोण येता जेजू येता जाकेवाक एक आशा उपजाता कसली आशा जेजूक हांवें पळयची तो मोटवो आतां लांब जावंक जाता की रुखार चडोवंक जाता की जायना आतां मोटव्यांक एकच फावटी लांब कर म्हणल्यार जाता हे देखून आयडिया करता कितें करता रुखार चडता वचून रुखार चडून बसून जेजू येता जेजू कितें म्हणटा जाकेवा आज म्हाका खाली एक उतार सांगलें जेजून इतलीं वर्सां सुगागार जावन जियोवन आसा लोकांक लुटून आसा अन्यायाचें जमो करनासा जेजून खाली एकच उतार सांगलें जाकेवा आज म्हाका आयकुया आतां 8 मुखार वास लूक चॅप्टर 19 8 मुखार आयकुया ते म्हणटास आज म्हाका तुमच्या घरा येवंक जाय म्हणटास तो कितें म्हणटा पळया पूण जाकेव सकटा हुजेर उबो रावन म्हणालो पळय सोमिया म्हजे आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दितां हाज्या पयलें जायत्या बडी फादर जेरीन तुमकां सांगलां 50% देवाक 40% पेल्याक आनी 10% ताका पुरा 10 उपादेश पाळिल्ल्या बरी जालें की जावना पुरा 10 उपादेश ताणें पाळले देवाचोय मोग केलो ताजोय मोग केलो पेल्याचोय मोग केलो ही सुवार्थ आसा पळया क्रिस्ताची सुवार्थ हेरांत हांव घेवंक या लुटूंक न्हय आसलें कान दिवंक तुका आनी म्हाका तयार करता कळटा की कळना आमकां सुवार्थ केन्नाय हेरांक लुटूंक या अन्याय करूंक तुका आनी म्हाका शिकयना क्रिस्ताची सुवार्थ आसलें कान दिवन त्या सेवेन तुका भरती जावंक त्या राज्यान तुका येवंक फावो करता एकलो ट्रेनीर पैणकर नासलो खंय ट्रेनीर न्हिदोन आसतना ट्रेनीर बरयता तुमी जाणा न्ही रेल्वे आपका संपत्ती हे म्हणून तें बरयल्लें आसा रेल्वे आपका संपत्ती म्हणून ताणें वाचलें न्हिदल्या कडेन स्लिपर सिटीर आसलो न्हिदल्या कडेन वाचलें आनी लो उठून बॅगांतलो स्क्रू ड्रायव्हर काडन तें फॅन आसा आपल्या ट्रेनीचें वॉल फॅन आसता तें लो काडूंक सुरू केलें की स्क्रू लूज करूंक सुरू केलें एकल्यान विचारलें बाबा फॅन कित्याक काडताय
म्हणता ना इधर लिखा है ना रेलवे आपका संपत्ति है, इसीलिए मेरा हिस्सा का फैन मैं लेके जा रहा हूं. फैन किसका हिस्सा है? ये मेरा हिस्सा मैं लेके जा रहा हूं म्हणून. देवाचे उतर तुका ने मका लेके जाने को नहीं छोड़ेगा, देख के जाने को तैयार करता है. करणे भरून दिना पळया क्रिस्ताची सुवार्ता एक उतरांत जखेवाची जिणी बदलेली. एकच उतार कितली वर्सां जावन तो अन्यांची जिणी जीवन आसलो. जखेवा म्हाका तुमगेर येयजे. कसो जेजू आयलो पळय ताच्या काळजांत, कशें ताचें जिवीत परिवर्तन जालें पळया. आनी जेजू कितें म्हणटा त्या दाळा ताका असलें परिवर्तन पळयल्या तक्षण जेजून ताका म्हळें, जेजू ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. कित्याक म्हळ्यार जेजू कळीत असलें ताणें कितली ग्रेस्काय बाचाव वांटून जमा करून दवरला पळय, ती ग्रेस्काय ताका बाचावी हाडिना. बाचावी हाडटा सोम्यांचें उतार मोगाळ भावा भयण्यानो. ग्रेस्तकाय बाचावी हाडिना, बाचावी हाडटा तुका आनी म्हाका. ही सुवार्ता तुका आनी म्हाका अशें करता. मागीर कोणाक दिवचें, कोणाक खंत ना. जखेवाक आतां पुरा खाली केला ताणें. सुवार्थेन ताका नितळ केलो, खाली केलो. बाचावी हाडनायली सुवार्ता मात्र न्हय, व्हडलें देणें पळया ताका कितें फावो जालें. मागीर ऐका मुखार वाचा. कित्याक होय अब्राहमाचो पूत निजायकी मनशा पूत सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला. आमी आतां आमच्या आवय बापायचे पूत वय मू. म्हज्या बापायचें नांव वल्ली, म्हज्या आवयचें नांव कात्रीना म्हणचें तिका. हांव पयलें वल्लीचो आनी कात्तूचो पूत. आतां हांव तांचो पूत न्हय. आतां हांव कोणाचो पूत? देवाचो न्ही, हांव आतां अब्राहमाचो पूत. हांगा जेजू जाकेवा कोणाचो पूत म्हणटा? तो अब्राहमाचो पूत केदाळा जालो. पयलो ताच्या आवय बापायचो पूत आसलो. आतां तो आवय बापायचो न्हय, अब्राहमाचो पूत म्हणटा. कित्याक? कोणाक ताणें सत मानलो? तूं आनी हांव जेजूक सत मानतना आमी जाता अब्राहमाचे पूत. ही सुवार्ता तुका आनी म्हाका आमच्या ह्या संवसारी संततींतली खाण अब्राहमाच्या संततींत भरती करता. आनी अब्राहमाची संतत म्हळ्यार तुमी बरें जाणात, आशिर्वाद पडलेली संतत, भासावण्याची संतत, भावार्थाची संतत, देवा खातीर वावर करची संतत, देवाक महिमा दिवची संतत, देवाक विश्वास रावची संतत जालो जाकेव. देवाचे उतर तुका म्हाका ह्या प्रमाणे तयार करता. ताका अब्राहमाच्या संततींत हाडलो. वडली फादर जेणी सांगलें हें उतर तुका आनी म्हाका कितें दिता? जीव दिता. जीव, तातूंत जीव आसा. ते कार्या रुपाक हाडटा, तें क्रिया करयता. क्रियाशीला म्हणटात पळया. अशें तुका आनी म्हाका जिवीत हाडीची मोगाळ भावा भयणीनो ह्या उतरांनी. तो जालो अब्राहमाच्या संततेचो केदाळ. तूं आनी हांव क्रिस्ताक सत. म्हाका बारीक संतोश आसा तुमी पुरा अब्राहमाची संतत म्हणून हांगा आसली. कोणाक तुमी सत मानला? प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना तूं आनी हांव जेजूक सत मानता, अब्राहमाच्या संततींत आमी भरती जाता आनी अब्राहमाची आशिर्वादा बसवणी तें जिवीत तुका आनी म्हाका हांगा एक पावता. तुमी ते पयलें 1100 नोकिया फोन आसले, कळिताय तुमकां? 1100 तातूंत एक वायब्रेशन मोड म्हूण आसतालें. ते तुमी आतां मेजार बसून नश्ट करतना फोन पयसो आसा म्हूण चिंता. तें वायब्रेशन मोडार तुमी घाल्ल्या वेळार ते कोणाचे कॉल येताना ते फोन आसा पळय कुटू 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 तुज्या लागीं लागीं येतले. तुमी पळयलां गे तें अशें लागीं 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 येतले. म्हणल्यार धनिया कॉल आयले म्हळ्यार म्हाका उखल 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 म्हण ते खुद्द सांगतले. कित्याक धाकलो दिल्लो गी म्हणल्यार तूं अब्राहमाचो संततीचो जाताना देवाचे राज, देवाचे भासवणे, आशिर्वादा अशेंच कुटू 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 करून तुजे लागीं कितें जातात? म्हाका आडे घे, म्हाका आपणाय, म्हाका तुजी कर गे धनिया, कॉल आयला अशें अशें. देखून दाखले दिवचे पडटात एक एक. ते रिसीव करीचे, रिसीव. आनी मात न्हय, आत्मो नव्या जिवान भरता. आत्म्याक कितें येता? किर्तनाचो बूक तो दावीद राय म्हणटा पळया, आत्म्याक नवो जीव येता म्हणटा. आत्म्याक नवो जीव केदाळ येता तुका आनी म्हाका. जेजूक सत मानतना आत्मो नव्या जिवान भरता. ही सुवार्ता तुका आनी म्हाका नव्या जिवान भरता. Psalm 23 verse 3 ऐका. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. आता जाकेबाच्या आत्म्याक नवो जीव मेळ्ळो की मेळो ना? त्याच बरोबर दाविदाच्या आत्म्याक नवो जीव मेळ्ळो की मेळो ना? आता तुज्या आत्म्याक नवो जीव मेळ्ळा की मेळो ना? मेळ्ळा.
हांव आतां पयल्याचो अँड्रू न्ही आतां नवो जीव म्हाका आत्म्याचो कित्याक हांवें कोणाक सत मानला जेजूक सत मानला आज जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगला हो दाखलोय दिला ताणी मेल्ल्यांक पळयल्यार म्हाका भिरांत ना पूण कोण जीव आसून मेले हांत पळया तांकां पळयल्यार म्हाका भिरांत म्हणटा पाद्र्या पळय मू आतां जीव आसून मरचें म्हळ्यार कितें आत्म्यांत कितें जालें तें आं कुडीन जिवात चलती फिरती जिंदा लाश म्हणटात हिंदींत आत्म्यांत कितें जालें तें थोड्यांक मोबायलांत मोरयला थोड्यांक टिव्यांनी मोरयला थोड्यांक इंटरनेटान मोरयला थोड्यांक व्हडल्या शिकपान बुद्धोवन काय कितें करयला मोरयला एक फावटी एका भयणीन जियो सिम आसा पळया कंपनींत फोन केले खंय जियो सिमाच्या कंपनींत फोन करून अशें सांगलें भाई साहब 3 घंटा हो गया नेटवर्क नहीं है मैं क्या करूं कितना घंटा हुआ 3 घंटा हुआ नेटवर्क नहीं है मैं क्या करूं म्हणटाना थंयच्यान आवाज आयलो खंय मैडम थोड़ा घर का काम करो क्या करो नेटवर्क रहेगा तो घर का काम नहीं कर सकता इसके लिए तेणें बऱ्यान सांगलें मॅडम इल्लें घरचें काम कर धाडचें बुसचें पळय इल्लेशें आमी पळया इतले शिकवणे आमी आयकता पूण आमकां कांय फरक पडना तेतून कित्याक तें नवो जीव दिल्यार मात्र फरक पडटा आमी इतलीं वर्सां जावन देवाचें उतर दिता मोबायलां भुरग्यांक पाड करतात टिव्यो पाड करतात म्हळ्यार आमी टिव्ही आणखी बंद करूंक तयार आसा की ना मागीर तोच पयल्याचोच डायलॉग भुरगीं पाड जाल्यार टिव्हीन पाड केल्या म्हणचे टिव्ही पाड जाल्यार भुरग्यांनी पाड केल्या म्हणजे तोच पयल्याचो डायलॉग आनी आमी मारनत आसा भुरगीं पाड जाल्यार टिव्ही वयर घाले टिव्ही पाड जाल्यार भुरग्यां वयर घाले हांगा देवाचें उतर म्हणटा आत्म्यांत जीव ना आत्म्यांत जीव येताना होडोली फादर जिरीन सांगलें ती उर्बा तुका येता आयकोनची उर्बा गावची उर्बा परगट करची उर्बा स्विकार करची उर्बा नाचची उर्बा साक्ष दिवची उर्बा कितें येता उर्बा येता आत्म्यांत जीव येताना आमी कितें करता की म्हळ्यार एक फावटी अर्गां दिता खरगां कितल्यांत पळय पुरा वापस घेवन वता खाल्यांक अर्गां दिता खरगां पुरा आमचे सांगत आमी घेवन वता म्हाका अजाप भोगता एक मनशांचें आत्म्यांत मेल्ल्या मनशांचें म्हाका अजाप भोगता वस्ते रितीन तेवन बसतात 5 दीस बायल्यान घोवाक सोडलां घोवान बायलेक सोडलां या कितें कितें परिस्थिती जाल्यार सोम्या बरें जिवीत दिलां देखून अर्गां दिता म्हणटात कर्ग फाटल्यान घेवनूच गेले अर्गां दिनाकात खरगां भायर घाला अर्गां देव तुमकां दिता कितें करा खरगां भायर घाला देवा मुखांतर देवा मुखार भायर घाला खालतीन जाया अर्गां तो तुका आनी म्हाका खुद्द दितलो उबे रावून आत्म्यांत नवो जीव येताना आमची खरगां आमी सांगता देवाक आमी वळखता देवाक वै सोम्या चुकोन पडला वै सोम्या परण्या जिवितांत आसा एक फावटी मॉर्न व्हरतले खंय मॉर्न म्हळ्यार समजता मॉर्न न्ही डेड बॉडी हा मॉर्न 5 जाण एक मोड्या होवन घेवन वेतले डेड बॉडी वेतान एकलो पियोन टायट जावन आयलो त्या 5 जाणांच्या आंगार पडलो मोड्या आनी 10 मिनटां पेट आसा पळय मॉर्नांची उचलून सकला पडली तो मोड्या आनी 5 फीट मुखार गेले ओपी आयला ताका कितें खबर आसा आनी 5 जाणांनी धरले आनी समा ताका कितें केलें पापयलें बडयलें पियेल्ल्या मनशाक तो म्हणटा कित्याक तुमी मारतात कित्याक मेल्ल्या मोड्याक 5 फीट पयस गेला थंय पडला म्हणटाना हो म्हणटा तो पडला न्ही तो मारून दी तुमी कित्याक मारतात कोणे मारी जी ताका लोटला न्ही हांवें तो मारून दी तुमी कित्याक मारतात अशें आमी कितल्यो त्या मोड्या बरी पडोवन आसा जीव आसा पूण एक सायडीर पडोवन आसा आमी मारूंक जायना हात उखलूंक जायना लात मारूंक जायना बोब मारूंक जायना कित्याक आत्म्यांत जीव ना आत्म्यांत जीव येताना जिबेर बळ येता आत्म्यांत जीव येताना काळजांत जाणवां येता सगळें तयार करता तुका आनी म्हाका जिवीत तांतू आसा शब्दांत आसा उतरांत आसा सोम्यांतय आसा हें आमी कितलें आयकता कितलें जाणां जाता कितलें जोण घेता कितल्या बरो ब्रदर विक्रमान धाकलो दिलो आज रिंगी खंयच्याचो वाग न्ही फॉग कितले वारें वादळ आयल्यार खांबो सोडूं ना म्हणून वय मू तशें आतां खांबो धरा म्हणून ना ताणें कोणाक धरा म्हणला ताण तुमी खांबो धरनाकात वारें येता म्हणून ताणें म्हणलां त्या प्रमाणे तुमी जेजूक घट्ट धरा आनी आत्म्यांक कितें येता नवो जीव येता हें जाय जी तुज्यानी म्हजें थंय
ही सुवार्ता फोळ दिजे ह्या प्रकार तुका आनी म्हाका ते दळा मुगाळ भावा भयण्यानो ह्या सुवार्तेक आनी ह्या परगड करतल्याक हर एक लागी संतोष आसा की ना कितली देवाक महिमा मान जाता देखून मुखार आमी आयकोवया सांपावल कितें म्हणटा की म्हणल्यार ही सुवार्ता तुमी जाणात न्ही गी आतां ही सुवार्ता आज थावन गी पयलीं थावन आसा गी ना आतां खाली नवो सल्लो मात्र गी पोरनो सल्लो आसलो गी ना ह्या सुवार्ता म्हळ्यार कितें ह्या धर्मशास्त्र म्हळ्यार कितें कृपा म्हळ्यार नीत म्हळ्यार कितें मोगाळ भाव भयणीन आमी थोडे जाणा जावया तें उतर आमी आयकोवया पयलें पळया जो चवंजेला वसवर 17वी ओळ कितें म्हणटा एका जॉन चॅप्टर 1:17 कितें म्हणटा पयलें कित्याक धर्मशास्त्र मैचे मरिफात दिल्लें आयलें पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मरिफात आयलें आतां तुमी सांगा धर्मशास्त्र म्हळ्यार कितें कृपा कितें म्हळ्यार सांगीत गी धर्मशास्त्र म्हळ्यार कितें 10 उपादेश नियम या शिक्षा या देव कठोर म्हूण जाता वय मू कृपा म्हळ्यार या भयणीन आतां कंदार म्हणलें आयकलें मू कृपेये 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 न्ही गे म्हजें घर आसा म्हजें कितें आसा बालायकी आसा सगळ्याक हांव योग्य न्ही तुवें म्हाका योग्य केलें ही कृपा आमी खंयच्याक योग्य न्ही हें प्रिचींग करूंक हांव आतां योग्य न्ही पूण ताज्या कृपेन म्हाका योग्य कर ना आंगारा वयला ही कृपा तुमी बसून आयकूंक योग्य न्ही त्या कृपेन तुमकां योग्य केलां पळया धर्मशास्त्र आनी कृपा धर्मशास्त्र तुका नेमका कितें म्हणटा उपादेश आसात ते पाळीजे नियम आसात ते पाळीजे ना जाल्यार देव तुका कितें दिता शिक्षा दिता म्हणल्यार मैजेन पळया मैजेचें काम पळया हे उपादेश पाळीजे पाळना जाल्यार देव तुमकां शिक्षा दिता म्हूण सांगून ताणें देवाच्या लोकांक इजिप्तांतल्या गुलामपणांतल्यान भायर हाडलें पूण थंय तावन दूद आनी मोवळच्या देशाक ताका व्हरूंक जावना देव शिक्षा दिता म्हूण सांगून आमी लोकांक संवसारांतल्यान भायर काडयेत पूण जेजून बसयलें जिवीत दिवंक जायना पूण मोगाळ भावा भयणी देवाच्या कृपे विशयांत आमी उलयता जाल्यार संवसारांतल्यान भायर काडचें मात न्ही देवाच्या राज्याच्या उजव्याक वचून बसोंक एक ती कृपा तुका आनी म्हाका व्हरतागी व्हरिना मैजेच्या धर्मशास्त्रान सरकार पावना तुका आनी म्हाका अर्द्यार सोण सोडलें इजिप्तांतल्या गुलामपणांतल्यान भायर काडलें आनी अर्द्यार सोण मैजे गेलो मागीर ताजें कितें जालें म्हणलो काय खबर ना पूण जेजू तसो न्ही ताज्या कृपे वरवीं ताणें हांगा पत्त्यांच्या बॉक्सांनी दिल्या मात न्ही बापाच्या उजव्याक वचून बसलो मात न्ही एक दीस हांव येता ह्या कृपेन तुका घेवन हांव वेता हाका म्हणटात कृपा ही कृपा तुका न्ही म्हाका खाली संवसारांतल्यान भायर काडिना हांगा तावन वयर व्हरून सरकार व्हरून पावयता मोगाळ भावा भयण्यानो देखून तुमी सांगा धर्मशास्त्र बोळ की कृपा बोळ देखून प्रीच करी जे तुवें नेवें कृपे विशांत हें उतर दिजे कृपे विशांत ते दळात तुका न्ही म्हाका जिवीत आसा ते दळात तुका न्ही म्हाका राखोन आसा देखून मुखार आमी आयकोवया सांपाल कितें म्हणटा आयका कितें म्हणटा सांपाल ह्या सुवार्ते विशयांत फिलिपिकारांक बरयलें पत्र बसवर 1:15 ओळ आमी आयकोवया थोडे क्रिस्ताक मोसरान आनी झगड्याच्या मनोभावान परगडतात म्हणलें न्हीज थोडे कशे परगड करतात काय पळया हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलां सगळ्या चोरां पैकी व्हडलो चोर खंयचो मोसोर मोसोर बरो न्ही पूण हो एक मोसोर आसल्यार बरें पळया हो एंड्रू परगड करता न्ही तशेंच म्हाकाय परगड करीचे म्हणजे एक मोसोर तुजें तें आसल्यार बरेंच म्हणटा ह्या एक संगतेन मात्र पळया मोसरान परगड करून दीत झगड्यान परगड करून दीत तुवें आनी हांवें आयकून सत मानल्यार तूं जिवीत आसा की ना परगड करतलो कसोय करून दी मोसरान ह्या झगड्यान पूण तूं आयकताय तुका सस्ताचें जिवीत तूं सत मानिनाय आयकनाय सस्ताच्या ख्यास्तीक आमी झडतेक उबे रावचें पडटलें परगड करतलो कोणीय आसूं दी हांव मोसरान परगड करिना बगार मुखार कितें म्हणटा पूण हेर ताका बऱ्या मनान परगडतात हांव बऱ्या मनान परगड करनासा कसो परगड करनासा तुमी कशें आयकून आसात बऱ्या मनान आयकून आसात वय मू जाल्यार सांबाल म्हणटा मोसरान जाल्यार झगड्यान जाल्यार तो परगड जावं दी म्हणटा परगड करतल्यान कशेंय करून दी तें तुका आनी म्हाका उतार नितळ करता की करिना पवित्र करता की करतना करिना देवा लागीं हाडटा की हाडिना
आम्ही हिंदीत म्हणटा न्ही वचन हमें शुद्ध करता है और सिद्ध करता है म्हणून. पहिले ते तुका म्हाका कितें करता नितळ करता, उबें करयता, तयार करयता, मागीर परगट करूंक साक्ष दिवंक तुका म्हाका उबें करयता. आम्ही ते कंतार म्हणटा न्ही हिंदीत वचन तेरा है प्रभु जीवन की ज्योति है, वचन तेरा है प्रभु अनंत जीव, दिव्य वचन तेरा भक्ति से सुन लूंगा, मधुर वचन तेरा दिल से मैं मानूंगा, दिव्य वचन भक्ति से सुन लूंगा, मधुर वचन तेरा दिल से मैं मानूंगा. मोसोर या सुवार्ते विशयांत एक आसूं दी, दुसऱ्या खंयच्यान आमकां मोसोर नाका, तो वायट करता. पूण यो एक मोसोर आसल्यार होडना, तो परगट करता न्ही तशेंच म्हाकाय परगट करीची. तो जेजूक साक्ष दिता न्ही तशें म्हाकाय जेजूक साक्ष दिजे. तो पळय कसो जिणी बदलाला तशें हांवें जिणी बदलून तयार जायची. हे हट यो मोसोर तुज्या आनी म्हज्या भितर येयची. एक तिचो दैवीक मोसोर म्हणटात. कसलो मोसोर? हट हटार पडायचे आमी. बारीक कशी तुज्या मोसरा वरवीं तुज्या झगड्या वरवीं कोण परगट जाता? पळया न्ही, तो परगट जाता. देवाची सकत सामर्थ्य महिमा. सकाळी ब्रदर विक्रमान सांगला क्रिस्तच आमच्या महिमेचो परजळ आणि भरवसो म्हण. ऐकला मो सर्वस्व तोच आणि दुसरो खंयचोय मोसर आमकां नाका. एक पडी एका बायलेन एका पेंटराक आपयलें खंय जिवास्थानांच जिवासादी पेंटराक आपयलें खंय आनी बरो एक म्हजो फोटो सुटय म्हणलें खंय. बरो ताणें फोटो सुटयलो आसल्या बरींच आर्टिस्ट बरें सुटयतात आसल्या बरींत. फोटो पिक्चर सुटयल्या उपरांत तिणें म्हणलें खंय आतां एक इतल्या मोठो डायमंडाचो नेकलेस तातूं फोट्या वयर सुटय म्हणून. डायमंडाचो नेकलेस. बायलेन म्हळें ते तो कोण बरे फोटो काडटलो आसा प्रिंट आर्का पेंटर आसा. पेंटर म्हळें खंय न्ही डायमंडाचो नेकलेस तुज्या गळ्यांत ना न्ही कित्याक? न्ही तूं काड ना म्हणजे की पूण काड इतला मोठो जायची कित्याक म्हणून पेंटर सांग तूं कित्याक म्हणटाना तिणें म्हणलें अळे थोड्या तेंपान हांव मेलीन जाल्यार म्हजो घोव दुसऱ्यांक आजार जातलो. दुसऱ्यांक आजार जाल्या उपरांत दुसऱ्या बायल येतले आनी ते विचारतले ओ फोटो कोणाचो? त्या म्हज्या पयल्या बायलेचो. मागीर ते म्हणटले हें पळयतले नेकलेस पळयतले डायमंडाचो. तो नेकलेस कोणाचो? तो म्हज्या बायलेचो न्ही म्हणटाले. ओ म्हणटालो न्ही म्हण. ना ते म्हणटले ताजोच. तो नेकलेस खंय आसा म्हाका जाय म्हणटलें. फाटी लागतले. फाटीक लागो लागो तांकां लढाय झगड्यान जातले. एकामेका मारामारी करतले लूट करतली आनी त्या जाल्यार म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटली. असलो मोसोर नाका. असली शांती नाका. ओ संवसारी मोसोर बरो न्हय. तुका म्हाका वायट करता. कितें करता? वायट करता तुका आनी म्हाका. बरें करिना. ताका परगट करच्या विशयांत हांगा सांगता न्ही मुखार तांदूच 18वी ओळ वाच 18 वाच 1 वर्स 18 वाच कितें म्हणटा? तर कितें जालें? कितें जालें? सरळ मनान जावं. सरळ मनान जावं. कपटी मनान जावं. कपटी मनान जावं. खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. खंयच्याय थरान जावं दी कोण परगट जायची ताजी एक आशा पळया पावलूची. मोसरान परगट करता ताच्या सांगात आसलेच थोड्यांनी दुसरी सभा बांदली. मोसरान झगड्यान परगट केलें पूण ताका कांय वायट दिसोना. ताका आनी बरें जालें. कशेंय जावं दी परगट कोण जाता? तो संतोष म्हणटा म्हजो. ओडोली फादर जेरीन तो उल्लेख केलो ह्या पवित्र बायबलांत. जेजू मात्र की अब्राम आसा इजाक आसा जाकोब आसा कितले राय आसात प्रवादी आसात वय मू वय की न्ही. पूण आमी तांकां परगट करता गी. आमी कोणाक परगट करता? आनी ताका जेजूक परगट करून काबार जालें गी. जालें गी या जातेलें गी ना. बायबलांत बरयलां न्ही ताज्या विशयान पुरा बरोवंक गेल्यार हे संवसारांतले बूक तुका आनी म्हाका पावचे नात. आतां ह्या घडये कितले लाखांनी प्रिचर या प्रवादी याजाक उतार दिवन ना ती ह्याच घडये ते काबार जाता गी ना. कशेंय जावं क्रिस्त परगट जायचे. खंयच्या रितीन जावं क्रिस्त परगट जायचे. कित्याक वायट नाश जाता. देंवचाराची सकत नाश जाता. काळोखाची सकत नाश जाता. क्रिस्त परगट जाल्यार मात्र म्हणून पावलूक खबर आसा. पूण आजकालच्या गवळ्यांक याजकांक खबर ना. कोण मेळ्ळो तांकां परगट करतात आनी आयकतले लोकांक कांय फरक पडना.
काही फरक पडना. क्रिस्त परगट जाल्यार मात्र आयकतल्यांच्या जिणेंत प्रभाव पडता, जिणी बदलाता. नाजाल्यार कांयच फरक पडना. कोण परगट जायची? क्रिस्त परगट जायची. पावल म्हणटा होच म्हजो संतोष आनी तो म्हाका उल्हास आसा. आनी हे म्हणजे व्हडले भाग म्हणटा तो. आज तुजे आनी म्हजे तान मोगाळ भावा भयणीनो, साक्षे रुपार, खांतारा रुपार, ह्या साक्षे रुपार, अर्गा रुपार, ह्या सुवार्थ रुपार कोण परगट जायची? खंय गेल्यार वडोली फादर जेरुसलेम खंय गेल्यार, खंयच्या जाग्यार असल्यार क्रिस्ताक साक्ष जाया. क्रिस्त परगट जावन दी. हे तुजे आनी म्हजे भाग. आनी पळया त्या काळारच पावलूच्या काळार कितें जालें पळया. कोण थोड्यांनी झगड्यान, थोड्यांनी मोसरांनी, थोड्यांनी कपटपणान, या थोड्यांनी सरळ मनान, बऱ्या मनान परगट केलें. परगट कर्ण कर्ण कितें जालें पळया. दंताची कृत्यां अवस्वर 13 ओळ 40 आनी 9 ऍक्ट 13 वर्स 49. परगट कर्ण कर्ण कितें जालें पळया निमाणें. अशें सोमियाचें उतर त्या देशांत सगळ्यांनी विस्तारलें. कितें जालें? थोड्यांनी मोसरान, थोड्यांनी झगड्यान, थोड्यांनी कपटपणान, थोड्यांनी सरळ मनान परगट केलें. सगळ्या संवसारांत कोण विस्तारलो? कोण परगट जालो? कोणाची वळख जाली? पळया न्ही. हें गरजेचें. हें गरजेचें. हें भोव गरजेचें. आतां तुमी सांगा, आतां सगळ्या संवसारांत आतां हें परगट जाला की जावना? सोमी परगट जाला की जावना? हर एकल्याच्या हातांत ही सुवार्ता पावला की पावना? पावला वय मो. हर एकल्याच्या हातांत पावला मोगाळ भावा भयण्यानो. तुज्या हातांत म्हजे मोबायल ओपन कर, सुवार्ता आसा की ना? आसा. चायना, रशिया, सावदींत सुवार्ता पावला की पावना? पावला. तुम्ही एक लेख घाला, ही सुवार्ता पावोनी आसोनी संवसारांत कितलें वायट आसा की ना? जरी सुवार्ता नासली जाल्यार, परगट जावं नासली जाल्यार कितें जातें? थोडी आवय बापाय तुमी आसात वय मू. तुमची भुरगीं प्रायंत ल्हान जावंक पुरो, पूण ह्या मोबायलांनी तांकां तरणाटीं केलां. आवय बापायक खबर ना. प्रायंत ल्हान पूण ह्या मोबायलांनी भुरग्यांक तरणाटीं केलां. ही सुवार्ता पावाजी त्या भुरग्यां थंय. ही सुवार्ता पावाजी त्या तरणाट्यां थंय. आज टॅक्नॉलॉजीचो गुलाम जाला मनीस. पूण हें देवाचें उदर तुका म्हाका तांतल्यान सोडयता, नितळ करता आनी देवाक लागीं करता. काही म्हणे अचानक स्वामी प्रत्यक्ष जालो दुसऱ्या येण्यात. तुज्यान म्हजी झडती जाली. झडते उबे रावल्यार तुवें सांगूंक साध्य आसा की ह्या काळार म्हाका सुवार्ता मेळोंक ना म्हणून? कोणेय सांगूंक साध्य ना. ती म्हज्या कानांत पडोना, ती म्हाका आयकोंक ना म्हणून ह्या संवसारांत आसलेल्या खंयच्याय जातीच्या धर्माच्या पंगडाच्या मनशान सांगच्या बरी ना. कित्याक ही सुवार्ता घरा घरांनी गेला. हर एकल्यांच्या हातांनी सुवार्ता पावला, काना कानांत पावला. पूण जडतेच्या दिसा चुकोवन घेवंक अवकाश कोणीय भाव भयण्याक आसचो ना. कोणाय की ना चुकोवन घेवचो आसरो मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी सगळे जडतेक वळख जातल्या आमच्या खुशे वरवीं न्हय देवाच्या इच्छे वरवीं. ताणें अवकाश दिला. घराक घरांनी आज ती परगट जावन आसा. घराक घरांनी तेजो आवाज गाजोवन आसा. कितल्या भावा भयण्या तरणाट्या भुरग्यां प्रायस्ता मुखांतर देव उलोवन आसा. सगळ्यांकी मेळना, सगळ्यांकी परगट जाला. आनी मेळाजीच परगट जायचीच. कोण परगट जायची? सोमी परगट जायचे. आनी परगट जायचे जाल्यार धाडीचे म्हणटा कोणे म्हणी. कितें करीचे? उडोली तुमी आयकाल आनी परत आयका. रोमाकारांक बरयलें 15 स्वर 10-15 वळ कितें म्हणटा? रोमन चॅप्टर 10 वर्स 15. आणि प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय, आणि प्रचार करूंक धाडल्या शिवाय कोणेय प्रचार करचें कशें? कोणे म्हणी धाडीचे खंय? कितें करीचे? कोणे म्हणी धाडीचे खंय? आनी आतां पळय तुमी चिंतून पळया. धाडच्यांत आनी खुद्द वेच्यांत फरक आसा की ना? धाडटा ना. आतां पूत बॉम्बे वेता जाल्यार तूं कसो धाडताय पुताक? या धू बॉम्बे वेता, अमेरिका वेता, या खंय ऑस्ट्रेलिया वेता म्हणचीन पूत आनी धू. कशें धाडताय तूं? बरें करून पयलें बेसांव दिताय वय मू. देवाचें बेसांव तुका, देव तुजे सांगात आसा, देवदूत तुजे सगळे आसात. मात न्हय पॉकेट दिले पयशे, इले वस्तूर पुरा बॅग पोटली दिवन तूं धाडटाय धाडिनाय? धाडचें गरज. आज आमच्या स्वंत इच्छेन उबे रावचें न्हय. धाडीचे. आनी तुवें खालचेपणान वसाचे.
सगळें तयार करून धाडटा तो. देवान तुका धाडिजे, जेजून तुका धाडिजे, पवित्रत्म्यान तुका धाडिजे, देव दुतांनी तुका धाडिजे. ते आता संवसारांत एक योजना येयला, आत्मनिर्भर योजने म्हणून. आयकलां तुमी? आत्मनिर्भर म्हळ्यार आमचें काम आमीच करचें म्हणून. म्हज्या स्वंत इच्छेन हांव करता म्हणून. एक दीस घोवान बायलेक सांगलें खंय, फाल्यां तुवें उठचें नाका, पुरा काम हांव करता. आत्मनिर्भर म्हजें हांव करता, पुरा म्हजें काम हांव करता म्हणून. जायत म्हणल्या बायलेन. वो सकाळीं उठलो, किचनाक गेलो, ब्रेड आसले, थंय चटणी आसली, बरी करून लागयले, पुरा ब्रेड खावन येवन बसलो. अर्द्या वरा उपरांत ती गेली किचनाक. बायल वचून राती केंसांक घालून मेहंदी वांटून दवरली, सोदता मेळना. सोदता मेळना, मेहंदी ना म्हणजे हाका कोता आसा. कितल्या सुद्दां ती मेहंदी तिका मेळना म्हण. कित्याक? खंय गेला मेहंदी? ती ब्रेडा सांगता गेला भितर चटणी म्हणून. आत्मनिर्भर योजने चलान एक पोटी. देवान सगळें केलां. कित्याक? एकलो अनेकल्याच्या आदारापासून केला. संवसारांत असले हर एक वस्तू अनेक वस्तूच्या आदारापासून केला. आदावा तूं एकल्यान रावचें बरें न्ही. तुका हे कोण दिता? आदारापासून. हांव एक पटीन गेल्लो, तुवें करचें नाका हांव करता म्हण. सकाळीं उठून हांवें कोतकोतो काडलो, पिठा च्या म्हणून दूद दवरलें, पणपळ्याचें पीठ. कोतकोतो येना कितें पळयता हांव. मागीर आयकोंक म्हणलें चड बुदोवन जाल्यार तशेंच जावचें म्हणून. धाडीजे, कोणे म्हणे करीजे, कोणे म्हणे सांगाजे, त्या जाल्यार बरें. कितें धाडचें न्ही, कोणाक धाडचें न्ही. एक पटी चेड्याक मॅसेज गेली खंय मोबायलार. अशी मॅसेज गेली, मोगा कसो आसाय, न्हिदोन आसाय जाल्यार सपनां धाड, जागो आसाय जाल्यार उडास धाड, हांसोन आसाय जाल्यार हांसो धाड म्हणून मॅसेज घालतना आनी फाटल्यान मॅसेज गेली की गुड्यार चेंबो घेवन बसून आसा, कितें धाडचें म्हूण तूं सांग. खंय बसून आसा? चेंबो घेवन बसून आसा, कितें धाडचें म्हूण तूं सांग मोगा म्हणलें गाणे. कितें धाडूंक वचनाकात. कितें धाडचें न्ही. धाडीजे. कोणे म्हणी तुका, कोणे म्हणी वो सांव आसा म्हूण सांगाचे फाटल्यान. म्हाका कितले धैर्यान हांव उलयता, तुमी पळयतात न्हू, कितल्या धैर्यान हांव उलयता. कितेंय सांगूंक हांव भियेना. कित्याक जाणात की म्हज्या फाटल्यान फादर जेरी आसा म्हणून. आत्तां पोलिसांनी येवन म्हाका धरलें, बजरंगा दळाचे आयले. कोण म्हाका सोडयता? फादर जेरी सोडयता. कित्याक हांव भियेना. कोणे धाडला म्हाका धैर्य. तें कोणे धाडीजे? देवान तुका धाडीजे, बापान तुका धाडीजे, पवित्रत्म्यान तुका धाडीजे, देवदूतांनी तुका धाडीजे, सभेच्या म्हालगड्यांनी तुका धाडीजे. माथ्यार हात दवरून धाडीजे. आज जायते वचून खुद्द उबे रावलात पूण कांय जायना. म्हाका सगळें कळीत आसना, कांय जायना. धाडीजे, खालतो जायजे, खालती जायजे, बेसांव घेयजे, तांचो आदार आसाजे. सुवार्ता बेश्टी न्हय, एकल्याची सुवार्ता न्हय मोगाळ भावा भयणीनो. सगळीं बोटां सांगाता म्हणून सुवार्ता वय मू. आमी सगळीं सांगा, हांव आतां एकलो उतार दिना, तुमी सगळीं सांगाता म्हणून उतार दितात. सगळीं सांगाता म्हणून आमी आयकाता. सुवार्ता म्हळ्यार एक कोट. अशें धाडीजी तुका आनी म्हाका. धाडल्या शिवाय कशें वेचें गे म्हणटा पावलू. आज हो मनोभाव तुका आनी म्हाका आसा जी. हांवें पळयलां म्हज्या जिणेंत एकले वचून उबे रावले. आज तें सुपळ जावना त्या सुवार्थेंत. बंद पडलें, बीग घालून वचाचें पडलें. ह्या कामांत एकल्यान उबें रावंक जायना. हें देवाचें काम, जेजूचें काम, पवित्रत्म्याचें काम, देवदूतांचें काम, मालगड्यांचें काम देखून सांगाता घेवन वचाचे. सकाळीं आमी ते कंतारी म्हणला पाद्र्याबान, धाडटाय तर वचोंक हांव तयार आसा, सांगताय तर आयकोंक हांव हजार आसा. कोणा खातीर वसाचे? जेजू खातीर वचोंक तयार जा. केदाळारी फोडोली पाद जेरीन सांगला हिचा प्रावद्याक. कितें म्हणलें सरस्वरा देवान? कोण वेता एअरपोपेर? कितें म्हणलें तेणें? ह्यान उरले, हेंका काडा पडले. धाड तेदळ हांव वेता म्हणटा. तोच तेज्या मर्जेन सांगान हांव वेता म्हणून. धाडल्यार हांव वेता म्हणटा. म्हाका धाड सरस्वरा म्हणटा. आज ई उर्बा तुजें तें म्हजें तें आसा जे मोगाळ भाव भयणो. आनी ह्या खातीर तुवें आनी तयार आसा जे. कोणेय धाडल्या शिवाय वेचें कशें?
देखून मोगाळ भाव भयणीनो, तुका आनी म्हाका कोण धाडटा आनी जाय की धाडटा कोण, विसता कोण? मुखार ऐका, जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 3:15 वळयका. जेरेमिया चॅप्टर 3:15, कोण तुका आनी म्हाका धाडटा? म्हज्या काळजा सारकी गवळी, म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो, हांव तुमकां दितलो, आनी ते तुमकां जानवायेन आनी शाणेपणान सरयतले. पयले म्हाका गवळी म्हळ्यार कोण म्हूण सांगा तुमी. आतां इतली वर्सां सुवार्थ आयकला न्ही. गवळी म्हळ्यार कोण? देवाच्या परजेक, देवाच्या भुरग्यांक सोम्याचें उतर म्हणलो चरव दिवन चरयतात जाल्यार ते जावन आसात कोण? सोम्याच्या परजेक चरयतले. देवाचें उतर म्हणलें चरव दिवन चरयतात जाल्यार ते जावन आसात कोण? गवळी. आतां पाटयो. म्हज्या काळजा सारकी गवळी हांव तुमकां दितलो, आनी ते तुमकां जानवायेन आनी शाणेपणान सरयतले. बेजार करिनाका दादा ह्या उतरार. म्हाका कितें म्हणजे सत सांगची संवय आतां सांगा जाल्यार म्हाका राती न्हीद पडना. तुमच्या थोड्या जाणांच्या मनांत आसूंक पुरो एंड्रू ब्रदर देवाचें उतर दिवंक सारको न्ही. वो कित्याक हांगा देवाचें उतर दिता? कित्याक म्हळ्यार वो हाका खरो भावार्थ ना. वो भावार्थांत ना. वो आल्तारीर उलयता मात्र. वो पिंतुरा मुखार उबे रावन उलयता. वो पिंतुराक नमस्कार करता. घरा आनी हाज्या खुद्दी म्हाज्यो दवरल्यात. वो रातीच्या काजारांक वेता. जायत्यांच्या मतीन तुमचें आसूंक पुरो. वो भाव हांगा सुवार्ता परगट करूंक सारको न्हय म्हूण तुमी चिंतूंक पुरो. पूण मोगाळ भावा भयण्यानो, म्हाका कोणें विंचून काडलां? मनीस भायल्यान पळयता जिणी, पूण सरेस्परा देवान म्हजें काळीज पळोवन ताणें म्हाका विंचून काडलां. मनीस भायल्यान पळयता, सरेस्पर देव तुज्यान म्हजें काळीज पळयता. ओडोली फादर जेरीन सांगलां, आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुमी आयकलां, बरें आयकलां. सांबाळ कितें म्हणटा? हांव एक गुलाम न्हय जाल्यार हांव गुलामा बरी जियेलो गुलामांक बचाव करचे खातीर. हांव नियमशास्त्रांत अस्खत न्हय जाल्यार बळवंता बरी जालो, बळवंत जाल्यार अस्खत जालो. हांव अस्खत न्ही जाल्यार अस्खत्या बसत हांव अस्खत जालो. कित्याक? कोणाक कशें जाय तशें हांव जालो. कशें म्हणी करन तांकां बचाव करीजी, तांकां जेजूतान पयस करूंक नजो. अशें पुरो तुमी आयकतना पळयतना हांव कांय क्रिस्ताच्या कायद्या खाल ना म्हणून न्हय म्हणटा. तो ना म्हणून न्हय म्हणटा. आज आमी भायली जिणी मनशाची पळयता. देव तुज्यान म्हजें काळीज पळयता. मोगाळ भावा भयण्यानो, बेजार पावा नाकात. तुज्यान म्हजी जाणवां एकल्याच्या नासा कारण जावन नजो. तुज्या आनी म्हजो भावार्थ एकल्याच्या नासा कारण जावन नजो. तुज्यान म्हजी जाणवाय आनी भावार्थ एकल्याच्या बाचावेक कारण जायची. पळया, सुवार्ते वरवीं देवाची सकत परगट जाता वय मो. देवाची सकत आनी सामर्थ्य कितें तुमी जाणात की अस्खत्यान जिवीत जोडीजे, भावार्थ नासलेल्यान जिवीत जोडीजे. ही देवाची सामर्थ्य. तो खुद्द अस्खत करून घेता ताका अस्खत्यांक बचाव करचे खातीर. मागीर हांगा पाटयो रोमन चॅप्टर 1 कोरिंथियन चॅप्टर 8:11 ऐका. कोरिंथीयांक बरयलें पयलें पत्र 8:11 वळयका. कितें म्हणटा? आज जायत्यांक सुवार्थेचें सत कळीत ना, आमकां कळीत जायजे. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 8:11 वाच. अशें तुजे जानवाये वरवीं, तुज्या जानवाया वरवीं तुजो अस्खत भाव नास जातलो. एक अस्खत भावाचो नाश जावन नजो. क्रिस्त ताचे पसोती मोर्न पावला त्या न्हय. अस्खत भावा खातीर, त्या अस्खत भयणी खातीर तो क्रिस्त मरण पावला. तुज्या जाणवाये वरवीं, तुज्या भावार्था वरवीं अस्खत मनशाक जाणवाय मेळाजे. अस्खत मनशान उजवाडाक येयजे, ताणें भावार्थाक येयजे. ताजे खातीर क्रिस्त मेला. आज आमी पवित्र पवित्र म्हणून कितल्या जाणां लोकांक आमी पयस केले. कितलो भाव भयणी आमचेतून पयस जाली. सुवार्ता सुवार्ता देवाचो मोग म्हणून आमी लोकांचो द्वेश करचो न्हय. मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या सुवार्तेंत सुवार्ता म्हळ्यार देवाचो मोग आनी लोकांचो मोग तुज्यान म्हज्या काळजांत येवंक जाय. पत्की अस्खत पिडेस्त वेबिचारी सुकागार म्हूण जेजून पळयल्लें जाल्यार जेजू खाली जाणवाय कोणागे आसली की. ताणें जर चिंतलें जाल्यार तो पत्की सुकागार जाके बरो जाता आसलो की, 7 देंवचार आसली, मागदलांची मोरी बरी जाता आसली की, सुडका जोडती आसली की, पत्की वेबिचारी स्त्री बरी जाता आसली की ना. ताजी जाणवाय घेवन तो अस्खत जालो. अस्खत्यांक ताणें बचाव केला. आज ही सुवार्ता मोगाळ भावा भयण्यानो. आमच्या पवित्रपणा वरवीं आमी पवित्रपण आमी कितल्या जाणांक पयस केले. अशें जावन नजो. कोणी देवाचें उतर दिता ताका कोणें विंचून काडलां? आतां पाटी वस्तय कोणें विंचून काडलां? कोणाचें काम पळया. म्हज्या काळजा सारकी गवळी हांव तुमकां दितलो, आनी ते तुमकां जानवायेन आनी शाणेपणान सरयतले. उडोली तुमी आयकलां फादर जेरीनी सांगलां, सगळ्यांनी सुवार्ता परगट करूंक
देव विंचून काण ती जाणवाय दिता शाणेपण दिता मागीर तो तुका आनी म्हाका उबो करता. बेश्टे तो विंचून काडिना. तें शाणेपण दिता, ती जाणवाय दिता, तें धैर्य दिता, ती सकत दिता, मागीर तो तुका उबो करता. तुम्ही चिंता. हांवें पळय जोक सांगलो एक परतान तो उगडास करता जोक. एका चेड्यान क्रिकेट खेळून शेजाऱ्या घरच्याचो ग्लास कितें केलो पुटोन घालो. त्या मनशान येवन ह्या चेड्याच्या बापाय लागीं सांगलें की अळे तुज्या भुरग्यान बॉल मारून म्हजो ग्लास पिटो गेला म्हणल्याक आणी म्हणलें की तो इल्लो मोतींत अस्कत इल्लोसो पिसो म्हणलें खंय. ताणें म्हणलें खंय तो तुजो कित्याक पडिना, तुज्या ग्लासाक कित्याक बातर मारिना म्हणटा. आनी म्हणलें तो तितलो पिसो आपल्याच घरचो फोडूंक तो तितलो अस्कत. ह्या मानसीक न्हय म्हणटा बापाय. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार हर एक बापाय आपल्या भुरग्यांची सायड घेता की घेयना. कोणी तुमच्या पुताचे कंप्लेंट केले म्हण चिंता. आतां कोणी आयलो अळे तुजो पूत तसो असो तसो असो म्हणटाना बापाय आवय कितें म्हणटात ना खंडीत ना साध्यच ना म्हजो भुरगो कसो म्हण म्हाका बरें कळीत आसा म्हणटात की म्हणनात. तो कितलो चोर जावं दी, तो कितलो अन्याय करतलो जावं दी, आवय बापाय भुरग्यांची सायड घेतात की घेयनात. त्याच प्रमाणे तुमी म्हजी सायड घेनाला तो म्हाका विंचून काडलो म्हजी सायड घेता. तो म्हाका साक्ष दिता. ओ म्हजो पूत एंड्रू, ओ म्हजो पूत स्टॅनी, ओ म्हजो पूत विक्रम, ओ म्हजो पूत विजय, ओ म्हजो पूत फादर जेरी. लोक तांकां कितेंय म्हणून दी तांकां हांवें विंचून काडलां, शाणेपण दिला, जाणवाय दिला आनी ते म्हजे ते चुकोवन पडना म्हण ताका कळीत आसा. ही साक्ष दिता बाप तुज्या आनी म्हजे खातीर मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी लोकांक कितें म्हणटा आमी संवसारी दृश्ट्यान पळयता. न्हय दैवीक दृश्टेन येया. जेजूच्या मोगांत येया. पक्के बरें तुका सैरो लागतलो, व्यभिचारी तुजी भयण लागतली, एक कोडकार तुजो भाव तुका लागतलो दैवीक दृश्टेन पळयतना. ही सुवार्ता तुका आनी म्हाका अशें हाडूंक आसा. ह्या सुवार्तेन तूं आनी हांवें भागीदार जावंक आसा. त्या वेळार आमी नितळ जाता. हांव त्या वेळार तेमकां बरें करता. आमी ते कंतारी म्हणटाले पाद्र्याबांनी आज उल्लेख केलो जेजू क्रिस्तान विंचून काडूं ना गी. कितल्या जाणां विंचून काडलें? सगळ्यांक विंचून काडलें गी. आपणाक जाय आसल्यांक ताणें विंचलां. आज संवसारांत कोणी आसात ताका जाय आसल्यांक ताणें विंचलां. तो विंचता विश्टें काम ताजें. आतां विंचून काडलेल्यांनी कितें करीची, कितें करूंक आसा, उपरांत ताजें काम कितें, ड्युटी कितें. इतिहासाचें पयलें 15:16-30 ऐका. फर्स्ट क्रॉनिकल चॅप्टर 16:34 ऐका. विंचून काडलेल्या उपरांत काम कितें ऐका. ताणें कितें करीची. सर्वेस्पराक अर्गांदिया. सर्वेस्पराक अर्गांदिया. कित्याक तो बरो, कित्याक तो बरो, कित्याक ताचो विश्वासी मोग ससनाक ताकता. विंचून काडलेलें काम कितें, कितें म्हणाजी. हांवें थियोलॉजी केली, हांवें फिलॉसॉफी केली, हांवें बायोलॉजी केली म्हणचें काम कितें ना. सर्वेस्पर बरो, तो तुका बरो करता हें सांगाजी. आतां पळया वर्साचो पयलो म्हयनो गेलो वय मो, जानेवारी गेलो मो. ह्या जानेवारीन तुमकां कितले खबरो आयकूंक मेळ्ळ्यो. पडलो, एक्सिडेंट जालें, या एडमीट जालो, या ICUंत गेलो, या थोडी मरणी पावली वय मो, वय गी न्ही. खबरो आयकलो गी. पूण पळय आमकां थोड्यांकी हॉस्पिटलाक एक सगळो म्हयनो वचोंक मेळो ना वय मो. देव बरो वय गी न्ही, तो बरो वय गी न्ही. सगळो म्हयनो तुका नेमका बरें केलां गी करूं ना. पळय देवान तुका नेमका राखलांगी राखोना, पोसलांगी पोसूना. सर्वेस्वर बरो, शुक्रारा मात्र बरो गी, शनिवारा मात्र गी, मागीर बरो न्ही गी. देव तसो गी. खाली 1 म्हयनो बरो गी, 4 म्हयने बरो गी. देव केदाळा बरो. ताका विश्वासी रावंक आसा. विंचून काडिल्ल्यान तो बरो म्हणून प्रगट करूंक आसा. ताका विश्वासघात करूंक ना. विश्वासघात म्हळ्यार कितें म्हण समजतात मग तुमी. 1 किलो साखर हाडूंक गेल्यात तुमी, पयशे 1 किलो साखरीचे दिले, पूण ताणें तुका 100 ग्राम उणें दिलो, पयशे पुरा घेतले. विश्वासघात वय गी न्ही गी. अशें करूंक ना आमी. तो बरो म्हणून प्रगट करूंक आसा. तो तुका बरो करता म्हूण सांगूंक आसा. तो तुका जिवीत दिता म्हूण सांगूंक आसा. ताका अर्गां वगळाप दिवंक आसा. तुमी पळया मनशाची जिणी बारीक कश्टाची संवसारान न्ही गी. थोड्या व्हंकल न्हवऱ्यांक 50 वर्सांचो जिबलेव म्हणून न्ही गी, एनिवर्सरी म्हणटात न्हू, 50 वर्सांचो जिबलेवार बरें करून व्हंकल न्हवऱ्याक त्या म्हाताऱ्यांक बसयतात, सूट घालतात, साडो न्हेसयतात. लोकांक पळोवन बरें दिसता, बरें दिसता, बरी म्हण दिसता. ती 50 वर्सां कशी गेल्यात म्हण त्या बसल्या लोकांक कळिताय. ती जेवणां केल्ल्या लोक आनी कितली मारामारी केला, आनी कितली पाटी उलयला तूं, कितले हाणें ताका वाडून आनी ताका हाण दिवना.
पयल्या सारकी काजार जावन येतना कडी करूंक येनातलें शीत करूंक येनातलें गॅस काय म्हूण कळीत नासलें तसले दीस काडल्या ती काडूनात उपरांत देव बरो जावचो तशेंच एक फावटी बायलेन खुद्द गोवाक सांगलें की न्ही काजार जावन आयिल्ल्या टायमार रांदलें पुरा म्हाकाच वाडटलें म्हज्याच बशेक घालतले जेव जेव म्हणटले आतां कितें तुमचो खाताय म्हज्या बशेक घालिनाय म्हणटना गोवान म्हणलें की त्या जाल्यार तुका सारकें रांदूंक येनातलेले आतां बरें शिकलाय रूच नातलें कोणाक रांदिल्ल्याक रुचीचें कोणाक म्हाका गब्बर सिंग बरें 50 वर्सांच्या जिबले दीस सकाळ नवरो पळोवंक बरी दिसता सुटार आनी साड्यार पूण कितली कश्टांची जिणी मदें गेली मोगाळ भाव भयणी न्हू आयिल्ल्या लोकांक कळीत ना पूण तांकां कळीत आसा की ना तांकां कळीत आसा देव बरो जाता तुज्या आनी म्हज्या कश्टांच्या वेळार आमी विश्वासी रावतना आमी ताका साथ दितना कश्ट आयल्यार ताका उंच उबारतना बरो म्हणटाना तुका बरें करता तो म्हाका बरें करता तो आमकां सांडिना सोडिना देखून हे तुवें आनी परगट करूंक आसा तो बरो तो शिक्षा दिना तो यमकोंडा करिना तो झडटी दिना उज्यांत लाशिना तो बरो तो तुका जिवीत दिता उडोली मी आयकलां जेजू आयला कित्याक जिवीत दिवं कसलें जिवीत दिता तो बरो न्हू वमतोंच्या मापान जिवीत दिता तेंचं जिवीत आपणाक तुका आनी म्हाका धाडला मोगाळ बाबडीनो ह्या सुवार्थे खातीर वावुरा सुवार्थे खातीर त्याग करा आनी सुवार्था परगट करा सुवार्था सत माना कितले आमी आयकता वाचता या मानून घेता या परगट करता आमकां बरें जातलें बरो देव सदांच बरें करतलो आयकल्यार तुमकां हर एकल्याक की हें भाग तेंच बरें जावचें भाग फावो करून दे म्हण हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.